आमच्या पयलीं जायती मुन्सिपालिटीन कामां घेतलेलीं. पयली एक मेन गजाल म्हटल्यार जी फोंड्याचो बस स्टँड आसा, पेट्रोल पंप आसा, थंय उदक जें आसा हें उदक वर्सान वर्स तुंबतालें. पूण ह्या वर्सा खंय तरी त्या लोकांक बरी थाकाय मेळ्ळी अंदू खंय तरी तें उदक तुंबलें ना आनी बऱ्या तरेचे लोकांक जी सोय जी आसा ही मेळ्ळी. कशा तरेचें तुमचें हें आशिल्लें? आमचे ते फोंडा बस स्टँडाचें उदक जें उरतालें ते भितर काही हे लोक जे कचरे उरताले, कचऱ्याचे पेपर उरता ताका लागून ते तुंबताले. ते सगळे तरेचे आमचे PWD आनी आमची म्युन्सिपालिटी आसा ते रितीशांनी ते एफर्ट घेवन ते सगळें निवळ करून घेतलेलें आसा आनी ताका लागून ते साफ जालें आनी ह्या वेळार ते थंय उदक कांय उरपाचें ना. आनी कंप्लीट नालाय आमचे हे आसा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाच्या मनशांनी तेवूय निवळ केल्ले आसा. आनी आमचे व्हडले नाला आसा तेवूय निवळ, बारीक बारीक खळयो आहा तेवूय निवळ, सगळे आमी फोंडेचे सगळे निवळ. आनी सगळे तरेचे रस्ते आमी कामां घेतल्यार सगळे रस्ते हॉट मिक्स जाल्ले आसा. सगळे आमी फोंडेची काळजी घेतलेली आसा, फोंडेचे सगळे ते डेव्हलपमेंटाक. आनी आमकां हे कामां सगळ्यांचे सहकार लागले आसा, लोकांचे लागला, सगळ्यांचे लागला, म्युन्सिपालिटी लागला. म्युन्सिपालिटीनी काम बरें केलां. PWD जे आसा इंजिनियर आसा तेणी बरें काम केलां. म्हणटकीर तो ताका लागून हे सगळे कॉर्डिनेशन जर आसत जाल्यार बरें सगळे आतां घालून गेल्यार लोकांक हेजो फायदो जाता आनी लोकांक मागीर त्रास जायना. काल जेन्ना पात्रां आमी म्हणजे सरपंच जो आसा कुट्टी खांडेपारचो ताका जेन्ना विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा ते आमचे कडेन खंय तरी जाय तशें कॉर्डिनेट करिनात आनी फोंड्यान परत परत लायट वयता. हेच्या खातीर तुमी ही लायट जी आसा पळय आमकां पयलींच्यान हे हांगसर खुबशी लायटीचे त्रास जाता. पूण ते कित्याक आसा पळय ते आतां म्हाका खबर ना. एक बाबा मदीं मदीं ट्रान्सफॉर्मर हें जाता, फेल जाता, मदीं आनी कितें जाता, किंवा जी लायट भायल्यान येता दुसरे स्टेटीच्यान येता थंयच्यान आमकां फॉल्ट आसा. तें कांय खबर ना. हेजेर जी भायल्यान फॉल्ट जाता किंवा आमच्या फोंड्याक जाता की लोकल जाता, हे सगळे तरेचे हे सगळे आमचे मिनिस्टर आहा पळय ताका बाब सुदिना खबर आसतली. कित्याक ती भायल्यान जी लायट येता ती ताका खबर आसता, कोणा कडेन घेता ती ताका खबर आसतली ते. आनी खंय आमकां फॉल्ट येता कित्याक लागून ती हें आतां आमकां लायट मेळना सगळे तरेची. आनी ताका लागून ते लायट येता वयता अशें मदीं जाता. पूण कितें आसा आमचे कडेन लायटीचें आमचे कडेन कांयच हें ना. थंय आमच्या गोंयांत लायट आमी कांय करना. आमकां येता ती भायले स्टेटीच्यान लायट येता. पूण ताका लागून आमी ती लायट आमकां येता थंयच्यान एका एक वेळार थंयच्यान हें जाता किंवा मदीं मदीं ट्रान्सफॉर्मर खूब फावटी फेल जातात. ट्रान्सफॉर्मर फेल जाल्ले कारणान घडूंक शकता. ओके, थँक्यू.